पणजे स्मार्ट सिटीन गांजा मेळप, ह्या गांजाचे रोपे मेळप इतले सिंपल जाला काय हे प्रश्न पडटा। काय आमची पणजे स्मार्ट सिटी गांजा सिटी जावपाक लागली काय होय प्रश्न पडटा। परत तुमकां त्या दिसा आमी एक अशें न्यूज हाडलेली, गांजा मेळ्ळेले आमकां एका मॉलाच्या सायटीक एका गार्डनान। आज परत एकदा तुमकां दाखयता, आज आनी एक आमकां गांजाचे रोपे मेळ्ळेले आहा ते दाखयता तुमकां। हांगासर हे जे तुम्ही पळयता हे एक रोपे गांजाचे कशे तरेन हे जाता, तशें एकूच ना आनी एक रोपो हो पळय हांगासर ग्रो जाता, दोन न्हू तिसरो आनी एक ग्रो जाता हांगासर। हे तीन रोपे हे लायला काय जेन्ना माती हाडलेली दुसरे कडल्यान हांगासर जेन्ना तेज्या वांगडा आयल्या काय हे रोपे, तेजी बी खंयच्यान आयल्या काय होय प्रश्न पडटा। सो हे स्मार्ट सिटीन स्मार्ट वर्क चालू आसा काय हेय प्रश्न पडटा। सो एएनसी कंप्लेन घेतलेली आहा आनी एएनसी केन्नाय येतले आनी व्हरतले। एएनसी लक्ष दिवचें हेजेर, खंय खंय हे गार्डनान खंय खंय अशे तरेन हे जालेले आसा, रोपे लायलेले आसा ते चोवचे आनी पळोवचे आनी ते काडचे। अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा।